डॉक्टर पुत्तराजू आदी आसलो ह्या प्लॅनाचेर तोच आहा राजेश म्हणटा पळय तो बाब तोय म्हणून बरो मनीसूच तो म्हणून हांव म्हणना तो वायट सो ही मस्ट हॅव चॅक नो ऑल द थिंग कित्याक प्लॅन म्हाका उगडास आहा तेन्ना 5 फावटी रिटर्न येयला प्लॅन पास जावंक ना 5 times इट केम बॅक दिस आय एम टॉकिंग अबाउट कालांगूट कांदोलीम ओडीपी केम बॅक 5 times हे सारखे ना हे सारखे कर एड दिस मायनस दॅट अशें म्हणून डायरेक्शन टू मिस्टर आर के पंडिता 5 times इट केम बॅक अँड देन इट गॉट अप्रूव्ड तुम्ही आता म्हटले की हांव स्ट्रेट हे करता की गव्हर्नमेंट ऑफ द डे चीफ मिनिस्टर अँड टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर should come out very clear that the plans what they are making today आता तो तेने सांगला आय विल रिड्रॉ ऑल दिस प्लॅन वास्को प्लॅन फाटल्या दिसांनी केला स्क्रॅप म्हणटा ते मारगांव पीडीए स्क्रॅप म्हापसा न्यू प्लॅन आणि खंयचे तरी हाडले एक्सेप्ट तालिगांव बाकीचे सगळे ते म्हणटा न्यू प्लॅन सो व्हॉट इज द फेथ ऑफ द पीपल who had converted their land and taken sanad and constructed something or taken sanad and waiting for construction? What is the faith of those people? So every minister who will come is going to do a new plan. He is going to do a new plan. How it is possible is what I am trying to say. How can every minister come and say I want to do a new plan? The old plan was not correct. Same government same हा पण दुसरो मंत्री येता आनी म्हणटा हे सारकें ना तालिगांव म्हाका दिसता तो चुकला हो इसवल्ला आसतलो तेका उगडास करून दिता की तालिगांव म्हणून एक एरिया आहा तेजो ओडीपी जाल्लो आहा तो कोणे केल्लो तर तोय तेणीच केला न्हू तो ओके ना तेणे करूंक ना म्हणजे पयलीं ते कोणते प्लॅन तो ओके कहो जालो तो नका पण तुम्ही म्हणता तो ओके ना ना हांव म्हणना तेणी पळोवनी न्हू तो म्हणटा हे सगळे प्लॅन ओके ना एकूच सारको आतां सी गव्हर्नमेंट तेंचो ते जाय पळय तशेंच उलयतले आमी इतलेंच म्हणूंक जाय की लोकांच्या इंट्रस्टान की तुमी म्हणटा एनओसी कॅन्सल करतले म्हणून हे सारकें न्हू म्हणून ते सारकें न्हू म्हणून आमी तेंचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करूंक हिंगा आहा we will have to move the court there is no other option we will go to the court first we will talk to the minister if he is agreeing to talk we will talk to the chief town planner we will talk to cm you are sending a wrong signal every government comes they are trying to change the old plan which is not correct stability aspak जाय न्हू प्लॅनाची म्हणून स्टॅबिलिटी असपाक जाय ते म्हणटा गव्हर्नमेंटाची स्टॅबिलिटी आसूंक जाय गव्हर्नमेंटाची स्टॅबिलिटी आल्या प्लॅनाची स्टॅबिलिटी जाय न्हू चंद्रकांत बाबू कावलेकर कोणाचो मनीस तो नका हांव आदलो मंत्री आमच्याच सरकाराचो आसलो फ्रांसीस सिल्वेरा आमच्याच सरकाराचो आसलो विजय सरदेसाय आदी आमच्याच सरकाराचो प्लॅन सायन मारला तेणे आदलो प्लॅन कालांगूट कांदोलीम तालिगांव ओडीपी तेणे सायन मारल्या म्हणजे हांव कितें म्हणटा जो तर त्या टायमार ते सरकारान हाडले आनी आयज जो तर ते शेणल्या कोण तेंचो प्लॅन तुमी स्क्रॅप करता इज माय सिंपल से अँड what is the this of the people where the people stand today जेंचे तेणी सनद घेतल्या जेणी कोणे घराचो प्लॅन अप्रूव्ह करून घेतल्या 4 घरां बांदपाक 4 भावांनी 4 घरां बांदपाक अप्रूव्ह करून घेतल्या तेंचो where do they stand today what is their fate today as on date don't keep the people hanging like this don't misguide the people be very clear what you are trying to say तुम्ही म्हणता की मिनिस्टर चेंज जाता तसे तसे प्लॅन चेंज जाता जाल्यार न्हू तुमकां दिसना हांव कितें रॉंग उलयला रॉंग जाल्यार म्हाका सांगा ना माझा क्वेश्चन असो ऑफिसर सेम असता बरोबर ऑफिसर सेम ऑफिसरांक हे सगळे मिनिस्टर यूज करता अशें म्हणटा तुम्ही ते see I am saying that officers should not get used same officer has signed on this same officer has signed on this हांव कितें म्हणटा ऑफिसर सेम आसले तुम्ही सायन मारूंक ना आता तुम्ही म्हणता तुमचोच प्लॅन रॉंग कोणी केलो प्लॅन येऊन हनुमान काय येऊंक ना हिंगा प्लॅन करपाक रातचे राती प्लॅन हाडून दवरलो आनी घेवन गेलो हे हनुमान जाले म्हणटा ते आता चालू आहा तुम्ही ऑफिसरांका जाय मिनिस्टरान केन्ना मिस्टेक केली जाल्यार सीएम आसता न्हू जाल्यार रेक्टिफाय करपाक हांव मिनिस्टराकूच परत मागता की तेणे
हे चिंतचे म्हणून की बाबा तू तुझेच चिंती नाका और तू आनी कितें जर तर चिंतता जाल्यार तुजे अवश्य कितें बरें पळय तितलें जावनी तुजें पूण तू लोकांचे रॉंग चिंती नाका कितें बरें तें ना तो कितें तरी चिंता आसतलो ही वॉन्ट्स टू प्रूव हिमसेल्फ समथिंग टू बी अ सीएम I don't know what he's trying to prove himself, but he cannot put people's businesses at risk. People have got plans. See, आमच्या हितून एक प्लॅन असता कोणी असो तो एक बिझनेसमॅन येयला आणि एक प्लॅन घालता आणि हो प्लॅन तो म्हणटा आपण इतल्या टायमात आपण हे गेस्ट हाऊस तयार करतलो हो हॉटेल तयार करतलो हो एक इंडस्ट्री तयार करतलो हो इन्स्टिट्यूट हे तयार करतलो तेतून तो इन्व्हेस्टमेंट करता लोन घेता ऑल ऑफ अ सडन इट इज अनसर्टेनिटी जाल्ली आहा की आफ्टर गेटिंग सनद ऑल्सो दॅट सनद इज इलिगल म्हणटा आफ्टर गेटिंग अप्रुव्हल ऑल्सो दॅट अप्रुव्हल इज इलिगल म्हणटा आता चालूच आहा न्हू न्यूज पेपरूच छापून हाडटा तेतूच छापून हाडली की आमची नांवां कित्याक छापून हाडली फॉर वॉट रिजन देन आख्खे गोंयच्या लोकांची नांवां छापून हाडा न्हू तुमी रिजनल प्लॅनार आख्खे गोंयच्या लोकांचे चेंज जाल्ले प्रत्येक ओडीपीचेर पणजेचे आणि तालिगांवचे कितके लोकांचे चेंज जाले तेंची नांवां कित्याक हाडिना तुमी छापून दे आर द whoever it is minister is using the newspaper minister is using the journalist to print some names तुम्ही which is minister wrong झाले ना एका no time. no which is wrong I have never put somebody's name आम्ही केन्नाच नांवां कोणाची घालूंक ना सगळ्यांक म्हणटा तूं नांवां घातल्या न्हू ते सगळे journalist- कोण तरी- सगळे journalist म्हणले तुम्ही. कोण तरी पळय हांव एक क्लियर तशें न्हू, सगळे the other day journalist- some name came of some Alvarez तेची लँड ऑलरेडी हे आणले सेटलमेंट झोन आणली 2021 प्लॅनार ओडीपीचेर सेटलमेंट झोन तेचेर नांव हाडलें I don't know. He's not my relative or something like that. I'm just giving you an example. Don't put somebody's name in on the newspaper. What is the meaning of that? If these people have asked for, there is a application which came. तुम्ही दाखवला newspaperan की you are hereby given time period of 60 days to make an application before TCP to change your land use. So everybody will put their application for change of land use. So if it is changed, his name should come on the newspaper that he is a violator. How he becomes a violator? When the change of land use is done by the planning assistant, by the member secretary and by the chief town planner, not by a minister and not by MLA. It is done by the government officers. These plans are drawn by the government officers and not by any minister or MLA. And nobody should come under pressure. तुमका दिसतं मिनिस्टर तुमची रिक्वेस्ट ऐकत नाही म्हणून ना तो ऐको आम्ही क्लॅरिटी दिल्ली हा प्लॅन कोणी केला आय वॉन्ट टू नो प्लॅन कोणी केला तुम्ही इसारा न्हू तुम्ही जर्नलिस्ट यू हॅव टू कम आउट अँड गिव्ह द राईट मेसेज टू द पीपल यू आस्क द मिनिस्टर हू हॅज ड्रॉन द प्लॅन मिनिस्टर तुमच्या प्रेशर घालता असं दिसता काहीतरी करून सी तेंका कसलोय प्रेशर घालून नये तो आमचो पॉलिटिकल प्रेशर आम्ही पण घेतले दॅट इज आवर लेवल बट वाय इज एव्हरीबडी बीइंग युज्ड फॉर दीस पर्पज तेका कितें करूंक जाय तें करूं न्ही मुख्यमंत्री हा स्टेटीचो तोय TCP मिनिस्टर हा तेणी दोगांयनी सांगून सगळे लोकांक की बाबा हे आमी चूक केल्ली म्हणून आमी चूक न्हू हेंच्यांनी चूक केल्ली म्हणून कोणे सायन मारल्या पळय तेणी आता तेच ऑफिसर सायन मारता आणि तेच ऑफिसर म्हणटा हे सारखें ना हितून खंय तरी आता correction हितून ना हितून खंय तरी अल्टिरियर मोटिव्ह आहा स्पेसिफिक टार्गेट ऑफिसर तुम्ही इशारा स्केपगोट द्या. जाता सर तुम्ही ऑफिसर स्केपगोट जाता ऑफिसर तांकां सी बळी पडटा. ऑफिसरांक काय ना आम्ही तुमका ते दिसूय प्रेसान सांगलेले ऑफिसरांक धमकी दितात सर कोण धमकी तुका दिता? आय विल सस्पेंड करतलो म्हणून तेतूच तुमका सांगले न्हू आय विल सस्पेंड म्हणून वाय FIR इज नॉट फायल्ड ऑन मायक्रो माझेर दुसऱ्या दिसा FIR घातली तेंका पयलीं कितें सांगलेले आय विल पुट FIR ऑन यू आय विल सस्पेंड केले सस्पेंड विचारा मग तुम्ही द जर्नलिस्ट इज नॉट आस्किंग तशें न्ही सर म्हणजे विश्वजीत ओपन धमक्यो दिवन तुमकां टार्गेट करता ऑफिसरांक अशें म्हणटा आमकाच न्हू तो आता खूप जाणांक टार्गेट करपाक लागला This That's is a officer- clear message to all the investors who have invested in the state of Goa. It's a clear message. And the newspaper is being used to send this message. I am telling you,
I am telling you, it's very clear. All the channels and the newspaper is being used to send this message to all the businessmen. This is wrong. Yeah, I am saying this. You tell me where I am wrong. Show me. Who has done the plan? सर तुम्ही लिडर ऑफ ऑपोजिशन तुमका दिसता की सीएम हे गजालीक तेका सपोर्ट करता आसतलो I don't know. I have not discussed this matter with CM. This matter is still with him. तो अजूनही बसून उलयता आणि कितें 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 करता तेका जाय तें करूनी. सीएम काय उलयना आम्ही 5 वर्सां पयलीं प्लॅन केल्लो. People of my constituency are very happy with the plan. They have re-elected me with 5,000 votes. तो जर हांवें प्लॅन रॉंग केलो जाल्यार म्हाका इलेक्ट करपाचें, म्हाका घरा धाडपाचें. Michael, one more thing is that हांव काटार तरी जिखपाचो 200 वोटांनी 100 वोटांनी आमी 5,000 वोटांनी जिखलेले. सीएम जिंकला तसो 5च्या मतांनी. ना ते हांव काय उलयना. तुम्ही माझ्या तोंडान काय घाली नाका जालें. हांव तुका म्हाजे क्लॅरिटी दिता. 200 घेतले. जर तर आमी प्लॅन बरो करूंक ना जाल्यार लोक आमकां घरा धाडपाचे. इन शॉर्ट तुम्ही म्हणता ऑफिसरांक ब्लॅकमेल करता, जेन्ना ऑफिसरांक ब्लॅकमेल करता आणि सीएम तेजेर एक्शन घेयना जाल्यार सीएम निग्लेक्ट से करता. आमी क्लॅरिटी दिल्ली आहा ऑन दीस प्लॅन. आता फुडें कितें कारवाई तेणी करूंक जाय. दे आर इन द रुलिंग, दे आर द गव्हर्नमेंट, लेट देम डू वॉट एवर दे वॉन्ट. बट क्लॅरिटी इज व्हेरी क्लियर that something needs to come out. In short, this is the message what I want to give to the minister and CM also, that एक प्लॅन येयलो तो कितलो तेंप उरतलो, तो 10 वर्सांक येता प्लॅन, तो कितलो तेंप उरतलो तेजेर क्लॅरिटी चीफ मिनिस्टरान दिवची. आमी असेंब्लीन विचारतले तेका, ओ कितल्या वर्सांक बाबा तुमी दवरतले. मंत्री कितलेय चेंज जावं न्ही. आयज प्लॅन येयलो तो सायन मारला, रायट फ्रॉम ड्राफ्ट्समॅन टू इंजिनियर टू प्लॅनिंग असिस्टंट टू टाउन प्लॅनर टू सेक्रेटरी टाउन प्लॅनिंग, चीफ सेक्रेटरी, मिनिस्टर टाउन प्लॅनिंग अँड चीफ टाउन प्लॅनर, इतल्या लोकांनी सायन मारल्या त्या प्लॅनाचेर. तो प्लॅन कितलो तेंप उरप. हो मंत्री गेलो उपरांत तो प्लॅन गेलो, मंत्र्या वांगडा प्लॅनूय गेलो जाल्यार तेज्या वांगडा रोल करपाचो तो प्लॅन आनी ताका दिवपाचो, बाबा तूं शेणलो आतां वा तूं गेलो, तूं हो प्लॅन घेवन चल म्हणून. don't you think ऍटलिस्ट तोहे तरी क्लॅरिटी आसपाक जाय. असेंब्लीन सांगूंक जाय सीएमान ऑर मिनिस्टरान की आपलो टर्म सोंपलो, आपल्याक काडलो जाल्यार प्लॅन रोल करून ताच्या हातीन दिवप. Michael, यो हे सोंपलो हो प्लॅन घेवन चल घरा. म्हणटा पळय तो तुका दिसना See, सद्याक तूं I am talking the facts. This is not a joke. The answer needs to be given by the government. पण आता टाइम लिमिट ना प्लॅना कितले No, answer needs to be given by the government. No, but I now- remember when Vijay Sardesai became the minister, तेणी एक नई रूल काढली की लँड यूज मॅप जो आसलो प्लॅन हो असो न्हू असो म्हणून, मागीर तो तसो करचो पडलो. आतां चीफ टाउन प्लॅनरान सांगलें तेका हो लँड यूज मॅप रॉंग म्हणून, आनी तेन्नाय तोच चीफ टाउन प्लॅनर आसलो पयलीं केल्लो पळय तेन्ना. सो एंटायर प्रोसिजर of Arpara Nagwa, Parra had to be redone again. So every minister comes, he puts his terms and conditions. So the best thing is the chief minister has to come out with some order which should be binding to all, that the plan rolls back into a case when the minister is dropped or the minister's term is over. प्लॅन रोल कर आनी परत दी ताका मिनिस्टर, हो बाबा प्लॅन तुवें केल्लो चल आतां तूं घेवन घरा, आनी आतां न्यू मिनिस्टर येता तो न्यू प्लॅन करतलो. सो द बिझनेसमॅन अँड ऑल्सो द लोकल पीपल वील नो दॅट हो म्हाजो प्लॅन जो आहा, जो आतां प्लॅन येयला, दॅट इज ओन्ली टील द मिनिस्टर लास्ट. मिनिस्टर गेलो जाल्यार प्लॅन गेलो, सरकार बदललो जाल्यार प्लॅनूय बदललो. अशें कितें तरी क्लॅरिटी येवपाक जाय अशें म्हाका दिसता, की सम क्लॅरिटी वीच शूड बी इन रायटींग, वीच शूड बी ऑन द रूल बुक. अमेंडमेंट हाडा रूल बुकाचेर, टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्टाचेर अमेंडमेंट हाडा, की एकदा प्लॅन जो म्हणटा तुमी 2030 or 2032 or 2025, जाल्यार इट शूड बी वॅलिड टील 2025. देन redraw a new plan. It's not that a minister changes, the plan goes. It's not that the government changes and the plan goes. Government गेलो, प्लॅनूय गेलो.
ऑफिसर मायकल बाब, कपली म्हणता सर तुम्ही मिनिस्टरांचे किंवा व्यवस्थांचे. It's not like that. You have to understand what I'm trying to tell you. It's very simple. The officers are there only in the office till the age of 60. They may get transferred from here to there. But the plan which they are drawing cannot be changed as per the whims and fancies of the minister or the government. पण ते आता They have to make the government understand that this plan is for 10 years. You cannot touch this plan. So do you believe that the minister doesn't understand the plan? Or the plan? तो सगळ्या लोकांक हितून घालूंक सोदता एक कन्फ्युजनान की हो प्लॅन जे सगळे केल्ले आसले ते सगळे रॉंग म्हणून. आता आपण कितें करता ते सगळे सारखे आसतले म्हणून. तुमकां तेणे पयलो एक टाउन प्लॅनिंग बोर्डाचो एक झलाका दिल्लो आहा सारको 400 FAR फॉर that area Kadamba Plateau, which is never possible. That's a rocky area. So हो सारको जाल्यार बाबू रॉंग आसलो पयलीं जर. No, 400 FAR म्हणटा तो ऑलरेडी टाउन प्लॅनिंग बोर्डान सांगले तितून. I will create a satellite township म्हणटा तो. He knows the meaning of satellite township. सिंगापूर वचून रावलो जाल्यार सॅटलायट टाउनशिप जाता. हिंगा करपाक गोंयांत. Goa is Goa. Goa should remain to the generation after 50 generations also 100 generations the way how Goa is. एकूच आमची धाकटुली टाउनशिप whatever is that hub हा पळय तो एकूच पाट्यार. And we don't want more. For whom you are trying to do that? See, my area is a tourism area. Kalangut Kandolim is a tourism area. We wanted more hotels. We have given more hotels. It's called planning. Planning there. That time is a chief town planner, Dr. Puttaraju. He said this area should develop into a hub of tourism. How can old Goa, which is this Kadamba Plateau, which is touching old Goa, become a 400 FAR? Is my simple question. Sir. And all journalists, all the reporters should ask this question. This is what you are for. सर No, तुम्ही इसारूंक जाय म्हणटा हे question. सर कितल्याची See, मिनिस्टर कितें करता? मिनिस्टर ट्वीट धाडटा. Or minister कितें तरी फेसबुकार घालता आणि everybody is carrying the story. Nobody is asking the question. तो जर्नलिस्टांक मेळना. No. Why I am telling you this is very simple. That you all should ask this plan is valid for how many years? Made by one government, made by one whoever is the minister at that particular time. All the town planner, chief town planner, everybody is the same. How can they say my own plan is wrong? Is my only question. सर कितल्याची इन्व्हेस्टमेंट आता त्या परवाच्या आता तिथं प्लॅन कितल्या इन्व्हेस्टमेंट केला का म्हणता इन्व्हेस्टमेंट काय ना तिथून आम्ही खाली केला तो. तुम्ही इन्व्हेस्टर म्हणता पळय कितल्याची इन्व्हेस्ट आता इन्व्हेस्टर इज एव्हरीवेअर. आता हुंय प्लॅन करतलो तू 400 FAR कोण घेतलो तुझो आमच्या पोर्राच्या गावातलो एकलो येऊन थिंगा प्लॉट घेतलो. इफ यू आर गिविंग 400 FAR in this Kadamba Plateau, आमचो गांवचो भुरगो येवन थिंगा घर बांदपाक 200 मीटर प्लॉट घेतलो ना. इन्व्हेस्टर ओनली विल बाय. पार्रा विलेजीन इन्व्हेस्टर ना. पार्रा विलेज इज अ विलेज ऑफ 60 FAR. 60 म्हणजे ग्राउंड प्लस 1. Whereas coastal belt, I am giving you example of Kalangut Kandolim only. There are hotels coming up. So there people will buy only, no, to build a hotel. So there is a demand there. There is a demand somewhere else in Morji Arambol Keri to build hotels. There is a demand that side. So they want to create a satellite township next to World Heritage Site, UNESCO World Heritage Site. UNESCO जे नाव तिंगा सल्ले वयतले the minute they declare that as 400 FAR. So UNESCO site cannot have a township coming around it. So we all are finally humans. आम्ही कित्याक म्हणून रावले हिंगा कितें तरी बरें करपाक त्या खातीर आमी जिखोन येता. So we cannot impose certain things on some places. So we have to be a little careful on that. So Mission Rane is going on now. That you all ask. मायकल बाबा आणि एक प्रश्न. My job was to clarify. I have clarified. सर सगळे आम्ही विचारून And we again I am saying I was not the minister, neither a chairman, neither a this of Harpara Nagwa and Parra ODP, neither a member of that committee. आता तो कितें चेंज करूंक सोदता करूं न्ही, म्हाका काय ना. रायडर हांवें दाखयलो तुमकां, तो तितून फ्रंट पेजीर हाडलेले. More than 2 lakh square meter of tenanted land has been converted. The rider number 1, read this.
No tenanted land can be given sanad. No tenanted land can be given permissions in PDA. Even if there is a slight thing of a settlement zone, which was there in the regional plan, it is not a settlement zone. You cannot construct officially. Nobody will give you license. PDA will not, town planning will not, and sanad also will not be given by collector, because it is a tenanted land under 18K. Even if you have purchased, you cannot get. I'm just giving you an example. So ह्यो सगळे एक ट्वीट धाडटा और फेसबुकार घालता आणि सगळ्या लोकांक एक दाखोवंक सोदता की आय एम सेवियर म्हणून. ही इज नॉट सेवियर. आय एम हियर टू सेव्ह गोवा. ते एक कॅप्शन असता त्याचं तेजेर फेसबुकाचेर. हे सेव्ह करतले गोवा. मायकल वन एक क्वेश्चन. तुम्ही ऑपोजिशन लिडर आहात सध्या. तुम्ही या विषयाचेर तुमच्या कोणवटच्या उलयता, पण वाघेरीचो एक डोंगर म्हणून सत्तरीन विकला, तो खबर आसा तुमकां? ते आम्ही सगळे जाणा असेंब्लीन आम्ही काडटले ते. आणि थंय तेजेर माहिती घेवप चालू आहा. थंय केरी पंचर म्हणा तेंच्यांनी घरा वयर नासतना घर नंबर दिल्या वयर. See, lot of आणि things are there. तुमचे हांगा एफआयआर जाल्यो, थंय अजून काय एक्शनच जायना. एफआयआर आमचेर जाल्या त्यो अनेकदां हांव सगळे प्रेस मिडियाक सांगता, तुमी येवन पळया आनी म्हाका दाखोवया. हांव करेक्ट करता. हांव कितें जर शेतां हांव जी शेतान म्हाजेर एफआयआर जाल्या ती जो तर हांव रोयना थिंगा जाल्यार म्हाजेर एफआयआर जावची न्हू. म्हणजे वी आर प्लांटिंग ओवर देर. आतां जो तर होण्यातली माती काडल्या, तो होणो आहलो तो, म्हणजे इट्स अ पॉन्ड. ती माती व्हरोकूच जाय न्हू खंय, और स्प्रेड करूंक जाय आख्खे शेताक, बिकॉज इट इज रिक्वायर्ड ओवर देर ओनली, बिकॉज वी आर डुईंग प्लांटेशन. ते शेतार म्हाजेर एफआयआर. शेतांतली जी माती काडल्या पळय तेजेर आमचेर एफआयआर होण्यातली. सो इट इज ऑल पॉलिटिकल. इफ आय वॉज देर इन द रुलिंग पार्टी, एफआयआर जावपाची आमचेर, तुमी सांगा जावची नासली न्हू. बीजेपीला मॅच झाले म्हणून चाललंय. हा. सो इट इज व्हेरी सिंपल. तो पत्ता गेला जातो. It's not about that. It is right now the story is not about going back. The story is about who is strong and who is firing the shots. Who is more powerful? Mission Rani. Who is strong? Who is trying to be one above the other? Jay, I am supreme. I can do what I want. Who are you to ask me? Can you ask him a question and he will answer you? So who is So it is very simple. सर तुम्हीच कित्याक बाकीचे ओडीपी आसात, बाकीचे हितून जाल्ले आसात, तुम्हीच कित्याक? तेच म्हणटा न्हू, तुम्ही विचारूंक जाय न्हू ते. आम्ही क्लॅरिफिकेशन दिले. आम्ही क्लॅरिफिकेशन दिले and we are ready to go to the court if NOC is withdrawn, and we will not take the minister to court. We will take that officer. That officer has given NOC for Sanad because it is settlement zone. And now the officer is going to say, I am withdrawing. तुम्ही आता ऑफिसरांना प्रेशराईज करता. मिनिस्टरला काय म्हणणार तुम्ही? त्यांका कोर्टान आम्ही कित्याक ऑफिसरूच विथड्रॉ करतलो न्हू. तेका एनओसी कित्याक विथड्रॉ करतलो? वाय? फॉर वॉट रिझन? तेणे सायन मारूंक ना हेजेर? कोणी सायन मारला ती सांग न्हू. हू इज मेकिंग द प्लॅन? यू ऑल हॅव टू ब्रिंग दिस टू लॉजिकल एंड, की बाबा हो प्लॅन कितलो तेंप चलतलो. मिनिस्टर गेले काय कोळून त्याच्या हातीन दिवप काय सांगता हांव तुमकां परतून परतून. एका सो मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर सोंपलो टर्म, म्हणजे प्लॅन कोळून त्याच्या हितून दिवपाचो काकेक. बाबा चल तू घरा आता, तू शेणलो, इलेक्शन शेणलो वर तुका ड्रॉप केलो सीएमान. यू टेक दिस प्लॅन एंड गो होम. द न्यू मिनिस्टर विल प्रिपेअर अ न्यू प्लॅन. इज दिस व्हॉट इट इज? दिस इज नॉट फेअर. नो, बाबूल यू आर पुटिंग एव्हरीबडी इज प्लॅनिंग एट रिस्क. तुम्ही एमआय ना म्हणतात रही ना काय ना तुमचेरूच एफआयआर कित्याक? Thank you very much. Thank you. Don't you think so? Babu TCP minister त्यांनी क्लॅरिफाय करून द्या. तू सांगता जरा. See, Babu is no longer a MLA. पण मिनिस्टर आलो नव्हतो. He is our dear friend and we respect him. हांव तेजेर कांयच उलयना. हांवें एक्झाम्पल दिलो तुका. जो जो तर बाबू आयज ना जाल्यार बाबून सायन मारलेलो प्लॅन, फ्रांसीस सिल्वेरान सायन मारलेलो प्लॅन, एक ते मिनिस्टर आणि चेअरमॅन म्हणून सायन मारता. तेंचो रोल काय ना हितून. आता हे बाकीचे सगळे जे आहा ते अजून हिंगाच आहा. ते सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिसर हिंगाच आहा. ते उगीच आहा. ते कांयच उलयना. ते शब्द भायर काडिना. पण तेणी सायन मारल्या दे आर नॉट गिल्टी. दे आर ऑल्सो लायक सेम. तुका हे केला पळय तेंकाय करचें पडलें ना. So तुम्ही ते काय उलयना तू. ऑफिसरांची तू बाबा तुझ्या No. There has to be some clarity. Chief Minister should come out very clearly that the plan which comes out of the government is not made by Vishwajit Rane in his house or Babu Kavlekar in his house or
हांव TCP मिनिस्टर नासलो or Vijay Sardesai in his house. This is made by the government officers with lot of rules and regulations, with so many this thing letters going out, correspondence coming in. They hear the architect. So many कितले असता तेजो procedure. 2 वर्सां लागता हो plan करपाक. 2 years, 3 years लागता. 2.5 years लागता. So ministeraचो term सोंपलो म्हणजे plan घेवन घरा वचपाचें तेणें. हेच हांव विचारता न्हू हेजो क्लॅरिटी सांग. वी वॉन्ट टू नो द क्लॅरिटी ऑफ दिस प्लॅन. बिकॉज आतां कित्याक उलयता हांव म्हापसाचो प्लॅन ते म्हणटा स्क्रॅप, ते म्हणटा माडगांवचो प्लॅन स्क्रॅप, ते म्हणटा पणजेचो प्लॅन स्क्रॅप, ते म्हणटा वास्कोचो प्लॅन स्क्रॅप, ते म्हणटा पोंडाचो प्लॅन स्क्रॅप. म्हणजे कितें आदल्या मंत्र्यान केल्ले ते सगळे स्क्रॅप आतां नवो मंत्री येता आनी दुसरे प्लॅन करता. हेचेर क्लॅरिटी दिवपाकूच जाय आनी चीफ मिनिस्टर हॅज टू स्टेप इन. If minister for TCP is not giving clarity, this plan is valid only up to the validity of the minister. Is what I'm asking. There is no rule as such. Huh? It's a government decision. So the government decision should be binding in the rule book. अशें म्हणटा हांव. Amendment हाडा की once a plan is drawn, it is valid for 10 years. Or say it is valid for at least 8 years. Let the people do proper investment in his own land. आता तुझ्या ऐकना मग एका अमेंडमेंटाक आयकतले ते. I am giving you something which is good for Goa. तू फाल्यां जर्नलिस्ट सोडून जर बिझनेसमॅन जावंक वयशे जाल्यार तुका कळटलें हांव कितें उलयता तें. You cannot have a plan and then suddenly government comes and says that बाबा आतां तुवें कांय करूंक जायना थिंगा. Thank you very much. ऑफिसर चाकण पडल्या. काय ना मीडियाक बरेच घसरले मीडियाचे